चड जाली थोडे आमदार म्हणटाले की सोरो जाय, थोडे म्हणटाले सोरो बॅन करपाचो गोंयांत. कंप्लीट बॅन कर. मनशाचें मन जर घट्ट आसत जाल्यार असल्यो गोश्टी मनशाक लागना. सो हें बंद करा तें बंद करा म्हणचे पेक्षा स्वताचें मन घट्ट करपाचें आनी आपूण त्या गोश्टी कडेन वचप ना. एक गोश्ट आसा, गोंयांत ट्युरिजम आशिल्ल्या कारणान अश्यो गोश्टी बंद जावंक शकना, ही दुसरी गोश्ट आसा. आनी काही गोश्टी हांव जवळ जवळ नवो आमदार जालो तेन्ना हांव उलयतालो संस्कृती जपपा खातीर जें जाय कितें करपाक तें बंद जावपाक जाय. आनी तें मागीर देवूळ आनी चर्चींनी इम्प्लिमेंट केलें, तें 10 वर्सांनी करूंक केलें. दुसरी गोश्ट, मंत्र्याची इमेज मलायन करपा खातीर काही पत्रकार कार्यरत आसा. वायट धरूं नाका, फुडारी आज एक जी न्यूज आयल्या तिचो हांव निशेध करता. संपादकान हातूंत लक्ष घालून करचें आनी जे कोणी ती कुचबूच केल्या तेचेर एक्शन घेवची. खरें म्हणजे हांवें विधानसभेत हो ठराव मांडून तांकां विधानसभेत हाडून माफी मागपाक जाय, पूण तें हांव करचो ना. कारण हेची नोंद संपादकान घेवपाची. कारण पयर जेन्ना क्वेश्चन येयल्लो तो हांवें पोस्टपोन केला आनी तातूंत हांवें स्पश्ट सांगलां की MPT आनी कस्टम्स हे दोनूय सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे हे आसा, त्या खातीर म्हाका टायम जाय तें घेवपाक. आनी जवळ जवळ 1 म्हयनो आमी ट्राय करतात ते डिटेल्स मागपाक. सेसाचे ग्रीन्स आसा तें आमकां मेळूं ना आनी त्या खातीर फुडल्या विधानसभेक काल जें हांवें पोस्टपोन केलां तें एज पर एक्ट आनी रुल्स केलां, बिजनेस रुल्सा प्रमाणे आसता. आनी आमचे जे विधानसभेक प्रश्न येता ताका कॉलिंग एटेंशन येता, ताका 24 तासांत आन्सर दिवपाचें आसता आनी 24 तासांत आज हांव आन्सर दिता. इतलें आसून म्हजी इमेज मलायन कशी करप ही फुडाऱ्यान आज केलां, ताचो निशेध हांव करतां. आनी संपादकाक सांगता जे कोणी तांणी केलां एक तर ताणें माफी मागची नाजाल्यार तेजे कडच्यान बरोवन घेवचें. आनी म्हाका ताचेर चड चर्चा करपाची ना. पण ह्यो गोश्टी मुद्दाम करता तांकां योग्य हे दिवपाक जाय अशें म्हाका दिसता.